उदाहरणाचा प्रतिसाद मिळतो आणि त्याचे वर्स मनोबा खातीर आमच्या रुद्रेश्वर देवस्थान समिती त्याचप्रमाणे रुद्रेश्वर रथोत्सव समितीचे मनात आयलें की हो सण आमी मनोवया. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रुद्रेश्वर देव हो आमचो आराध्य दैवत आसा भंडारी समाजाचो आणि त्याच प्रमाणे इतर समाजाच्या लोकांनी आमकां गोंयभर भरभरून प्रतिसाद दिलो. आजच्या पत्रकार परिशदेक आसा आमचे रथोत्सव समितीचे अध्यक्ष श्री दयानंद मांद्रेकर, त्याचप्रमाणे उपाध्यक्ष बाब श्याम सातर्डेकर, महासचिव अमित पालेकर, त्याचप्रमाणे आमचे सभासद दीपक नाईक, आमचे एक्टिव्ह मेंबर अमरनाथ पणजीकर, त्याचप्रमाणे देवस्थान समितीचे अध्यक्ष यशवंत माडकर आसा, मुख्यतः संगेश पुणेकर आसा आणि त्याचप्रमाणे वासुदेव गावकर. हांव दयानंद मांद्रेकर यांच्या जागी मागता की तांच्यांनी सविस्तर कार्यक्रमाची माहिती दिली. हांव सगळ्या पत्रकार बंधूंचे स्वागत करता. आजची प्रेस आपोवपाचें मुख्य कारण बाब मशाल आडपयकर यांच्यांनी तुमकां सांगलें आमी रथोत्सव केल्लो आनी आज त्या दिसाचो वर्षपूर्ती सोहळो म्हणजे 1 वर्स पूर्ण जालें. आमी अशें इव्हन आमचे ज्येष्ठ नेते रवी नाईक आसले तेन्ना आमी एक अशें डिसिजन घेतलेलें की हो रथोत्सव आहा तो म्हयनो भर चलता आनी पूर्ण गोंय तेचें भ्रमण आसता तें दर वर्सा शक्य जावचें ना. तें आमी ऑल्टरनेट पोरू जालें पोवूं ना फुडल्या वर्सा म्हणजे 2 वर्सां एकदां हो रथोत्सव आहा पळय तो रुद्रेश्वराक पळय भायर काडपाचो. म्हणून आतां 2 वर्सां म्हटल्यार जर मदीं आतां गॅप 1 वर्साचो गॅप आहा कितें करतले म्हणून कितें तरी करप. त्या निमित्तान एक आमकां एक बरी संदी मेळ्ळी आमचो वर्षपूर्ती सोहळो आनी त्याच बरोबर आतां आमकां सगळ्यांक खबर आहा एक आमचे नवनिर्वाचित जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून येयल्ले आमच्या समाजाचे. म्हटल्यार अशें केलें की ह्या निमित्तान ह्या सोहळ्याचे कार्यक्रम आमचो आहा पळय हो ठरलेलो आहा. सकाळीं 9:30 हो कार्यक्रम सुरू जातलो. स्वामीचे अभिषेक पूजा ही सगळी जातली. त्याच्या नंतर 10 ते 10:30 10 ते 11:30 स्वामीचे आशीर्वचन आसतलें प्रवचन. 11:30 ते 12 सत्कार सोहळो. 12 ते 3 पर्यंत स्वामीच्यो आरती आसतल्यो, आमचे रुद्रेश्वराच्यो आरती आसतल्यो आनी 1:30 पर्यंत सगळ्या लोकांक उपस्थित जे लोक आसतले तांकां स्वामीचें दर्शन. असो हो कार्यक्रम आमी केल्लो आहा आनी हो कार्यक्रम एक मोठ्या हेचेर करप दबाज्यान करचो अशी आमचे सगळे आमची जे रथोत्सव कमिटी आनी रुद्रेश्वर देवस्थान कमिटी ह्या दोगांयच्या जोड पावलान हो कार्यक्रम आमी करपाचें ठरयल्ले आहा. तशेंच हांव आमच्या समाजाचे सुरवातेक हांव सगळे जे 50 झेडपी निवडून येयल्या सगळ्यांचें स्वागत करता. तशेंच एक बरी गोश्ट म्हटल्या नंतर आउट ऑफ 50 16 आमचे समाज बांधव म्हणजे भंडारी समाजाचे 16 कॅन्डिडेट निवडून येयल्या. म्हणजे जवळ जवळ 30% कशे आमचे कॅन्डिडेट निवडून येयल्या. त्या खातीर आमी एक बैठक घेवन ठरयलें की हो वर्षपूर्ती सोहळो आहा त्याच बरोबर ह्या सगळ्या नवनिर्वाचित जे सदस्य आहा तेंचो सगळ्यांचो थंय हे करतो. आनी तेका लागून ही आज खास करून एक म्हणजे एक आमचे सगळे गोंयभर तांकां पावचें आमचें आमंत्रण. आमी आमचे जे मेंबर निवडून येयले तांकां आमी पटकन फोन करतले, तांकां निमंत्रण आमी दितले. हो फुडलो कार्यक्रम आहा तो आमी सगळो करतले. म्हणून त्या निमित्तान
आज म्हणटा पयले आज आमी पयले प्रेस घेता. एक प्रेस म्हटल्यानंतर ह्या माध्यमांतून हो विशय सगळ्या पर्यंत पावप, तो वयतो ह्या हेतून ही आजची प्रेस आमी घेतलेली. थँक्यू. नमस्कार. 16 जानेवारीक हो जो कार्यक्रम जावपाचो आसा, 6 जानेवारी सत्कार सोहळा, ह्या सत्कार सोहळ्यात मुद्दामून उपस्थित आसा त्या म्हणजे आमचे प्रमुख पावणे म्हणजे परमपूज्य श्री ब्रह्मेशानंद स्वामीजी ह्या सोहळ्यात आमचे मुखेल सोयरे म्हणून आसतले. तशेंच श्रीपाद भाऊ नाईक जे युनियन मिनिस्टर आहा पळय ते आसतले. तशेंच आमचे गोंयचे मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर स्टेट मिनिस्टर. तशेंच MLA भितर आमचो जीत आरोलकर आनी विरेश बोरकर आसतले. हेचे भायर आमचे एक्स मिनिस्टर जे ह्या सोहळ्याक उपस्थित आसतले म्हणटा ते आमचे दयानंद मांद्रेकर भाई, तशेंच महादेव नाईक, दिलीप तोळवेकर आनी जयेश साळगांवकर हे एक्स MLA आमचे हांगाले आसतले. तशेंच आमचे एक्स MLAs हे एक्स मिनिस्टर जाले, एक्स MLAs आसतले, प्रेझेंट विटनस आसतले. म्हणजे आमचो आतां प्रेझेंट स्टेट BJP प्रेसिडेंट बाब दामू नाईक, तशेंच दयानंद सोपटे, श्याम सातर्डेकर, नरहरी हळदणकर, उल्हास अस्नोडकर, किरण कानोळकर आणि धर्मा चोडणकर हे आमचे एक्स MLA ह्या प्रोग्रामाक आमचे गेस्ट म्हणून आसतले. नमस्कार. या कार्यक्रमाचा उद्देश जो आसा तो म्हणजे एक जे वर्सा पयलीं जे रथोत्सव जाल्लो ताचो सोहळो परत एकदा लोकांक परत एकदा आपोवप, देवान आमच्या देवळा कडेन जुळप आनी देव रुद्रेश्वराचो आशिर्वाद घेवप. त्याच बरोबर आमचे जे परमपूज्य ब्रह्मेशानंद स्वामीजी आसा तांच्या हातान एक बरें कार्य करचे हो उद्देश समोर दवरून हो कार्यक्रम केला. आनी तातूंतल्यान जे आमचे समाजाचे जे निवडून आयले जिल्हा पंचायत तांची नांवां हांव आतां घेता. तांचो सत्कार त्या दिवशी जातलो. ते म्हणल्यार श्री राघोबा कांबळी तोरशे कॉन्स्टिट्युएन्सी, सौ तारा हटफडकर मोरजी कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री श्रीकृष्ण हळमळकर धारगळ कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री महेश गोयेकर सिओलिम कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री नारायण मांद्रेकर अंजुना कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री निलेश कांबळी सिरसय कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री अमित अस्नोडकर सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री संदीप साळगांवकर पेन दे फ्रांस कॉन्स्टिट्युएन्सी, सौ कुंदा मांद्रेकर मये कॉन्स्टिट्युएन्सी, सौ रेश्मा बांदोडकर रेश मागोश कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री सुंदर नायक पाले कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री सिद्धेश नायक कोर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी, सौ तृप्ती बकाल सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी जे नॉर्थ गोंयच्यान निवडून आयला, उत्तर गोंयचे, आनी साऊथ गोंयचे दक्षिण गोंयचे सौ समीक्षा नायक उसगांव गांजे कॉन्स्टिट्युएन्सी, श्री गणपत नायक कवळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी डॉक्टर गौरी शिरोडकर शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी. हाजे भायर जर कोणाची नांवां हांगा चुकून आयली ना जाल्यार हांव तांचे कडेन विनंती करता की ताणें म्हजे कडेन किंवा आमचे जे बाकीचे जे देवस्थान कमिटी किंवा रथोत्सव कमिटीचे जे आमचे सभासद किंवा ऑफिस बेरर आसा तांचे कडेन संपर्क करचो. कारण आमी लिस्ट काडल्या प्रमाणे आमकां म्हायती आसा त्या प्रमाणे काडल्या काय चुकला म्हाका आसत जाल्यार तांणी स्वताहून आमकां संपर्क करचो आनी तांची नांवां आमी त्या दिसा घेतली. नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक येवकार. दय भाई तुमी सगळे सविस्तर सांगले कडेन आसा रिगार्डींग प्रोग्रामाचे. आनी त्याच दिसाक जोड पालवान हो कार्यक्रम आयोजीत जाता त्या दिसा इवनिंग एक ल्हानसो सांस्कृतीक कार्यक्रम दवरलेलो आसा, तो म्हळ्यार घुमट आरती कंपिटिशन. आनी ह्या कंपिटिशनाक इन्वायटेड आमी एक पंगड आपयल्यात 8 अशे, आनी तांकां हे पंगडाक प्रायज दवरलेले आसा. तातूंतले पयली प्रायज आसा ते 15,000 आसा, सेकंड प्रायज आसा ते 12,000 आसा, थर्ड प्रायज आसा ते 10,000 आसा. आनी त्याच बरोबर जे 5 अशे उरतात तांकां ऑनरेरियम म्हणून आमी एक 2,000 नॉर्मली सगळ्यांक दिवपाची ठरयल्ली आसा. अशें समितीन डिसिजन घेतले कडेन आसा. त्याचबरोबर तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की त्या दिसा महाप्रसादूय आसतलो. तेन्ना गोंयच्या जनतेन समाज आसूं समाजांतले वेगळे आसूं पण जे देव रुद्रेश्वरा भितर बिलीव करता, जे देव रुद्रेश्वर हो गोंयचो जरी भंडारी समाजाचो आराध्य दैवत आसलो तरी देव रुद्रेश्वर हो गोंयचो एक देव आसा. ताचे खातीर लोक गोंयभरचे लोक थंय येता. रथोत्सवाक आमी ते पळयले तेन्ना महाप्रसाद जो आसतलो 1 ते 3 मेरेन ताका तुमकां सगळ्यांक तशेंच गोंयच्या सगळ्या लोकांक आमी विनंती करता की तांणी येवन महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. तुमचे कितें प्रश्न? सर तुम्ही रथयात्रा वर्षपूर्ती सोहळा करता त्याच्यात इलेक्टेड इलेक्टेड जनते मेंबरां त्यांचोय तुम्ही भोवमान करता.
ह्या भितर म्हणजे आपल्या समाजाचे जे आहात भुरगे ते शिकतात तेंचं कितें तुमी अशें कितें करूं ना तेजें जातले सध्या जे अकॅडमीक इयर आसा ते सध्या अजून एंड जावना वेगवेगळ्या तरेन समाजाचे जे आमचे समाजाचो जे असोसिएशन आसा ते आसूं किंवा रथोत्सव समिती आसूं किंवा देवस्थान समिती आसूं हे वेगवेगळ्या विशयाचेर अजून पर्यंत रथोत्सव म्हाका दिसता पयलेच फावटी केल्लो आनी म्हाका एक सांगून दिसता की ह्या प्रकारचे जे जे कितें बरें करपाक जाय समाजा खातीर किंवा समाजाचे जे घटक आसा आनी समाजाचे जे युवा आसा आमचे आनी किंवा भुरगे आसा तांचे खातीर जे जे कितें बरें करपाक जाय ते सगळें करपाचो म्हाका दिसता गाठ आमचे माननीय जे रवी नायक आशिल्ले ते आज आमचे बरोबर ना पण तांची लेगसी करपाक दयानंद भाई किंवा आमी वेगवेगळ्या राजकीय पक्षार आसूनय एक एकत्रीतपणे एका मनशाक येवन जे जे कितें करपाक जाय ते करपाचो आमी सगळो पुरेपूर प्रयत्न आसतलो आनी तुमी जे म्हटला तो ऑलरेडी विचार आसाच जेन्ना एकाडेमीक इयर सोंपतले त्या वेळार ते विशय आमी घेतले आम्ही हालीच म्हणजे रुद्रेश्वर रथोत्सव जेन्ना आमी स्थापन केली पयलीं आमी रथ गोंयभर काडलो ताचो उद्देश आशिल्लो की आमच्या खुबशा भंडारी समाजाक आराध्य दैवत आमचो रुद्रेश्वर म्हणून खबर नाशिल्लो सो आमी प्रत्येक घराघरांत पयलीं आराध्य दैवत पावोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आयज तेजी इतले मोठ्या संख्येन आमच्या देवालयांत लोक येतात कळ्ळें न्ही तेजी आमकां पोच पावटी मेळिल्ली आसा तेज्या उपरांत आमी 2 म्हयने पयलीं आमी सगळे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा पंच सदस्य सरपंच जिल्हा पंचायत हांचो आमी ऑलरेडी एक सत्कार सोहळो केल्लो आसा त्या निमतान आमी तांकां आमकां कनेक्ट केल्ले आसा आनी आतां हो आमचो 3रो भाग आसा अशे आमचे भरपूर म्हणजे आमी कार्यक्रम आयोजीत केला आमी दुसऱ्या समाजा बद्दल क्लेश करना पूण आपलो समाज खंय तरी घट जावचो हो प्रत्येक समाज चिंतता आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमची जी रुद्रेश्वर समिती आसा म्हणजे देवस्थान समितीन आमकां भरपूर पाठिंबो दिल्लो आसा देवस्थान समितीन आमकां जी रुद्रेश्वर रथोत्सव समिती स्थापन केली ताका भरपूर पाठिंबो दिलो आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी आतां मुखार सरता आनी आमचो ध्येय उद्देश होच आसा की आमच्या समाजाचे लोक खंय तरी वयर सरचे म्हणून शिश्यवृत्तीचो हांव तेच म्हणटा सर कितें शिश्यवृत्ती आयज आमची पळय आपापले तालुका आपल्या आमच्या समाजाची शिश्यवृत्ती करता हालींच 4 म्हयन्या पयलीं पेडणे तालुका भंडारी समाजाची हांव आसलो तेची जाली आमच्या बार्देशाची जाल्या स्टेटीची करता आमचे बार्देश तालुक्यात करता सगळे अशें केप्यां अश्यो म्हाका दिसता आपापल्या तालुक्यान ह्यो सगळ्यो जाता आतां एक आमी करची काय कितें एक ओल गोवा एक जाता ऑल गोवा म्हापसा जाता आनी जर तर आमी कितें आमी अशें केलें की एखादे जे PhD करता किंवा एक बरें हें वयता ग्रॅज्युएशन म्हटल्यार तर खूब भुरगे आसा ते सगळ्यांचे सत्कार करपाक जायना आज जो PhD आनी तेचे पेक्षा वयले आमची फुडें वचून कल्पना आसा अशा पद्दतीचे खूब एडमिनिस्ट्रेशनान अशे कितें लोक आहा की ते म्हणजे वेगवेगळ्यो एज्युकेशनाच्या माध्यमांतून एज्युकेशन सोसायटी सध्या ते चलयता एज्युकेशनान अशे कित्येक लोक आहा एडमिनिस्ट्रेशनान गोवा गव्हर्मेंटान तशे कित्येक लोक आहा ह्या सगळ्या लोकांक सुद्दां हाडून तेंचे सगळ्यांचे सत्कार करपाची आमची योजना आहा ती फुडें वचून आमी करतले आतां आमी जस्ट पोरूच्यान स्टार्ट केल्लो हा उपक्रम आनी आतांच मशालान सांगले की आमी दुसऱ्या सुवातेर आमी हो कार्यक्रम हा पळय सगळे इलेक्टेड पंच आमी आमकां कल्पना सुद्दां नासली सादारण 494 इतके पंच गोंयभर आमकां कल्पना नासली की हे जवळ जवळ 400 ते 1000 जातले हेची आमकां कल्पना नासली आमी सुद्दां दिसताले हे ना म्हणून मोठ्या संख्येन ते त्या दिसा येयले आनी आमचो कार्यक्रम एकदम बरो सक्सेस करून तुम्ही रथोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान जो देव रुद्रेश्वर आसा तो आराध्य दैवत म्हणून तुम्ही सगळे भंडारी समाजा मेरेन पावपाचो प्रयत्न करता तशेंच आमी पळयता की भंडारी समाजाचे आमी पळयता ग्रुप्स आसा जावं थोडे एसोसिएशन आसा ती एकामेका कडेन तांचे पटना अशा तरेन कारण हांव विचारता कित्याक तुमी पॉलिटिक्सान आहा तेंचो सत्कार करतात पॉलिटिक्स खंय तरी आसा थंयसर तांकां हाडून तेंचो सत्कार करतालो सो अशा माध्यमांतल्यान हे जे भंडारी समाजाचे वेगवेगळे ग्रुप्स आहा जावं एसोसिएशन आहा एकामेका कडेन पळयना जावं तांचे कडेन दुस्वास तेंचो खंय तरी आसा तेंकां एकठांय हाडपाचें कितें काम करतले काय म्हणून कित्याक
बरो अत्यंत महत्वाचो प्रश्न तुम्ही केल्यात. आम्ही आजपर्यंत जर प्रयत्न केला विष्णू वाघ असताना जे प्रयत्न केले देवस्थान कमिटी असतात त्यांच्यानी प्रयत्न केले, जे आमच्या रुद्रेश्वर देवस्थानाची कमिटी आहे त्यांच्यानी प्रयत्न केले की म्हणजे आमच्या समाजामध्ये वेगवेगळे गट हा पळय ते एकत्रित जावचे म्हणून. त्याच्या आधी सुद्धा असे एक इलेक्टेड गट असलो, त्याच्या विरोधान आनीक 2 गट तयार झाले, त्यांना आम्ही त्या टायमार एकत्रित हाडपाचे प्रयत्न केले आणि आज ते आमच्या बरोबर आहात. आज हे करताना आज एक कमिटी जाल्या तेका साधारण इश्यू कितें आहा की जी कमिटी निवडल्या पळय ह्या कमिटीचे खंय तरी ते निवड हे प्रक्रिया आसली पळय न्हू, आमचे नॉर्थ गोवा रजिस्ट्रार असले पळय न्हू, यांच्यानी ही जी प्रक्रिया आहा पळय ही प्रक्रिया सारकी केल्ली ना आणि ते फेर इलेक्शन जावंक ना अशें एक लोकांक भितर सिग्नल गेलो. म्हणून आमी कितें म्हणटा, जे वोटर आमचे आहा पळय ते सब आमचो कमिशनर असिस्टंट कमिशनर आहा नॉर्थ गोवा, तेणें ते इलेक्शन हा जर फेर जावंक ना जाल्यार तेणें ते इलेक्शन घेवचें आनी सगळ्या लोकांक वोटींग करचें आणि कोण निवडून येता तांकां हें करचें. हेकाच लागून खुबश्या लोकांनी इलेक्शन जावचें, जें कितें घडलां तें सारकें जावंक ना आनी त्याच माध्यमांतून मागीर आनी एक कमिटी जाली. आतां पळय हे ते सगळ्यो कमिटी कोण जेका विचार जाता तो आपली कमिटी डिक्लेअर करता, पूण हेका सगळ्या जाणांक कोण सांबाळटलो? आम्ही सांबाळपाचे प्रयत्न करतात. सिनियर तुम्ही आसात, आम्ही समाजाचे लीडर तुम्ही सांभाळचे पडटले, 2 गट आले एकठांय करचे पडटले. या माध्यमातून तुम्ही सगळ्या वेगवेगळ्या राजकीय पक्षाचे लोक एकत्र येल्या, त्याचं सगळे पक्ष आम्ही रथोत्सव समिती जेन्ना केल्ली न्ही, आता तुम्ही जर पळयशी हांगा जाल्यार वेगवेगळ्या पक्षाचे लोक हांगा ऑलरेडी बशिल्ले आसा. सो आमी सगळे एक जाले आनी ते निमतान जेन्ना सर्गीस्त रवी नाईक सर आशिल्ले त्यांच्या बंगल्यार हाडून आमी तांकां प्रयत्नूय केल्लो आसा, अशें न्ही प्रयत्न करूना म्हणून. दोनदा तेन्ना प्रत्येक आमचे जे लिडर आसा हांगा बशिल्ले आसा प्रत्येक तेंच्या घरा कडेन गेले दोन्ही समितीच्या, तांकां सांगलें की एक जावया करूया. त्याच प्रमाणे रवी सीताराम नायकाचे जेन्ना जे आशिल्ले तेन्ना तेच्या बंगल्यार ऑफिशियल बंगल्यार वचून मिटींग सुद्दां घेतली, तांकां आपोवन प्रयत्न केलो. प्रयत्न करून सुद्दां आपूण कितें आसा शेवटी तांच्यांनी समजोवपा जाय न्ही की आमी एकटे जावपा जाय म्हणून. आमी खूब तरेन प्रयत्न करता आनी हेजे मुखार आमी प्रयत्न चालू आसा आमचे. हांव एक एडिशन करता बारीकशें. म्हाका दिसता ह्या समितीचो सगळ्यांक येवंक घडटा ते आसाच, पूण एक गजाल सांगून दिसता की आमी हांगा 3-4 पक्षाचे लोक आसात आनी खंयच पक्षाचें राजकारण आमी रथोत्सवान हाडलें ना. जेन्ना रथोत्सवाची सुरवात जाली देवळांतल्यान, देवळाची ज्या सुरवात जाल्ली आनी जो पर्यंत देवळान रथ परत पावलो तो पर्यंत लाखांनी लोकांनी दर्शन घेतलें. भंडारी म्हणून न्ही पण देवाचे भजक म्हणून आनी आमी सगळ्यांनी तो एक पुरेपूर एकत्रीतपणे प्रयत्न केलो. कांय राजकीय आसता, कांय सामाजीक विशय आसता आनी कांय तांचे पर्सनल इश्यूज आसता. ते विशय जर सेपरेट दवरले जाल्यार समाज जर म्हणून जर कोणी फुडें समाजाचे कार्य करता आसतना आमी पॉलिटिकल पार्टी आसल्या कारणान वी रिक्वायर एवरीवन अस टुगेदर, बट खंय ना खंय तरी एक आमी आमच्या समाजाचे घटक म्हणून जे कितें करपाक जाय ते करतले हाजें आश्वासनूय गॅरंटी दिता. कारण अशी परिस्थिती आसा की आमी आज हांगा बसले ते सगळ्यांचे राजकीय विशय वेगळे आसा. तो बीजेपीन आसा, आम आदमी पार्टीन आसा, तो काँग्रेस पक्षान आसा, पण आनी भारतीय जनता पार्टीचे ते ऑफिस बेनर किंवा आनी वेगळ्या हातून आसा. पण ह्या माचयेर बसता आसतना तो विचार आमी केन्नाच तकलेन हाडलो ना. आनी जेन्ना आमी देवस्थानान बसता तेन्ना देवस्थानाक फक्त देव रुद्रेश्वर तांचो आशिर्वाद, थंय जे क्रिया घडटा, थंय शेवटचे कार्य जे करपाक लोक येता ते कार्य करपाक येता आसतना ते कोण जातूय पळयना आनी काय पळयना, पूण ते सगळे ते बऱ्यो गजाली घडटा. तातल्या मार्फत जे आज देवाचे जे आमी जे भावार्थ आसा तो धरून फुडें सरल्या, त्याच देवाच्या भावार्थान तुमकां एक गजाल सांगूंक सोदता की आमचे रवी नाईक जे आज आमचे बरोबर ना तांणी भरपूर प्रयत्न केले आनी ते खंय ना खंय तरी लागीं आयिल्ले. पण कांय लोक पर्सनल इश्यूचेर आसतात. तो विशय जर कुशीक दवरलो जाल्यार नवो युवक जो तयार जाला भंडारी समाजाचो तो खंय ना खंय तरी एका पेजीर येवपाक तयार आसा आनी जालाय. जो समाजाच्या कार्यक्रमा पासून पयस रावतालो तो फाटले 6 म्हयने जर तुमी पळयत किंवा एक वर्सभर जर पळयत रथोत्सव आसूं किंवा ताच्या मागच्या फाटीं फुडें आसत
जाल्यार तो खंय ना खंय तरी एका प्लॅटफॉर्मार येवपाक तयार जाला. कारण हांगा बशिल्ल्यान कोणीच तें राजकारण करूना आनी म्हाका दिसता हे सगळे एग्री जातले बरोबर. आनी तें राजकारण कुशीक दवरप आनी जर आमी आमकां एक राजकारणा पासून ते राजकीय पक्षा पासून जर वेगळे समजत आनी जे आमी समजपाक लागल्या वेन इट कम्स टू द समाजाचो विशय जो आसा तो धरत जाल्यार जे युवा आसा आमचे जे 15-16 जांकां जाण आसा ते हळू ना हळू देवळा कडेन जुळत आसा, लोकां कडेन जुळत आसा आनी समिती कडेन आसा आनी बाकीचे जे देवस्थान कमिटी आसा तांचे कडेन जुळत आसा. समाज अल्टिमेटली एट द एंड ऑफ इट सर्टिफिकेटीक जाय पडटा किंवा तुका खंय लग्न करतलो अशें तशें आज इंटरकास्ट मॅरेज जाताय पण एक घटक म्हणून समाजाचो जेन्ना आपल्याक दिसता की आपण एक घटक आनी हाचे खातीर कितें तरी करचें म्हणून वयर काडपा खातीर तो विचार आज प्रत्येक भंडारी समाजाच्या युवका भितर येवपाक लागला इरिस्पेक्टीव ऑफ देअर पॉलिटिकल आयडियोलॉजीज विच इज अ व्हेरी गुड सायन. मागीर समाजाचे जे दोन पक्ष तुम्ही म्हटले वेगवेगळे आसा जे लिटिगेशन हे ते करता तातूंत म्हाका दिसता खंयच्याच भंडारी समाजाचे जे 4 लाख 4.5 लाख भंडारी समाज आसा तांकां तातूंत कोणाक इंट्रस्ट ना. एक सर्टिफिकेट हाका लागून जर आमी त्या एसोसिएशना कडेन पळयता जाल्यार अदरवायज that association or the other association or whichever association that are fighting with each other don't have any say in what Rudreshwar Devasthan Committee किंवा रथोत्सव कमिटी किंवा देवाचे भजक जे आसा तांकां ते खंय तरी इफेक्ट करूंक शकता की तांच्या विरोध कितें काय करपाक शकता. आज जेन्ना आमी देवस्थानाचो विशय घेतला व देवस्थानाचोच विशय धरून देव रुद्रेश्वर सगळ्या समाजाक एकत्र हाडटलो हाचे भितर कोणाकूच डावट आसपाक जायना आनी ते घडटा आसतना तुमकां दिसतलें ते एक वर्सान घडला आनी फुडें घडत रावतले. जे आमचे नेते आशिल्ले रवी नायक जे आमचे बरोबर ना तांणी खूब प्रयत्न केले आनी तांणी कांय गोश्टी घडोवनूय हाडल्यो आनी शेवटचो कार्यक्रम तांचो तोच ठरलो आनी तांची लेगसी फुडें व्हरपाक आज दया भाऊन जेन्ना हे स्टेप घेतला तेन्ना हांव ताका भारतीय जनता पार्टीचो लिडर म्हणून पळयना आनी तो म्हाका आम आदमी पक्षाचो लिडर म्हणून पळयना आनी दॅट इज द अचिवमेंट फॉर लास्ट 1 year. वी वील टेक इट अहेड इन दॅट डायरेक्शन. जेन्ना आमी रथोत्सव आनी देवस्थान समिती जोड पावलां हे सगळें करतात तेन्ना आमचो पात्रांव म्हणटाले आमचो लिडर म्हणटाले रवी नायक यांच्या आशिर्वादान सगळें करताले. तेच्या उपरांत पात्रांव आमचो गेल्ल्या उपरांत आमची जी रथोत्सव समितीचो अध्यक्ष आसा तो आमी दयाबाई मांद्रेकाराक केलो आनी ते जाल्या उपरांत आमी आतां सगळे फंक्शन प्रत्येक हे सगळे जाण मेळोन करतात. तुम्ही पळयतात प्रेसाक किंवा हेजेर ही सर्व पक्षी एकी कडेन येवन समाज म्हणून रुद्रेश्वर म्हणून आमी काम करता. काल जेन्ना हांव श्रीपाद भाऊ कडेन गेल्लो, भाऊ तुका इन्विटेशन दिता आमी आजून कांय सांगूंक ना तरी आसतना तुका इन्विटेशन पावतलें. तुजो 6 तारखेचो दीस तुका दवरूंक जाय कित्याक रमेशानंद येता आनी तो आमचो रथोत्सवाचो वर्षपूर्ती सुवाळा येता तेन्ना भाऊन सुद्दां होच विशय काडलेलो की बँकेचे म्हणात भंडारी अर्बन म्हणात ओबीसी कमिशनाचे चेअरमॅन म्हणात देवस्थान समिती म्हणात किंवा सगळ्या पार्टींतले लिडर्स म्हणात आमी एकी कडेन पावले. खंत बघता की 2 ग्रूप आमचे आसा शक्यतो जाता तितक्या बेगीन आमी 6 तारखेच्या उपरांत बसया आनी ते क्लियर करुया. म्हाका आशा आसा की ते जातले आनी फुडले जे प्रोग्राम्स आसा ते आमी अबाव 45 to 50 आमचे थोडे यूथ आहा आमी एक जाणटे कशे जरी तर रथोत्सव घेवन भोवले गोंयाभर आनी भंडारी समाजाक आमचे आराध्य देवत म्हणून दाखयले जाल्यार प्रेसाच्या माध्यमांसून युथाक कशें लागीं करून कशें फुडें हाडप हें आमचें फुडलें 1 वर्स जें आसा रथोत्सव फुडलो रथोत्सव तुमकां अध्यक्षान सांगला की 1 वर्स सोडून दुसऱ्या वर्सा म्हणजे 30 सालान जातलो. त्या टायमार सगळे यूथ्स जे आमच्या हितून गोंयाभर आसा ते आमच्या वांगडा सहभागी कशें करपाचे हे सगळे आमचे जे पळय हे लिडर्स आसात ते करतले आनी यूथ आनी आमच्यो ज्यो समाज ज्यो समिती उरल्या त्यो बी एकी कडेन जावन फुडलो रथोत्सव जातलो अशें आमकां सगळ्यांक रथोत्सव समिती रुद्रेश्वर समिती तशेंच आमचे बँक चेअरमॅन म्हणात किंवा ओबीसी चेअरमॅन म्हणात किंवा बाकीचे आमचे सगळे आसा समाज तांकां दिसता आनी हे घडोवन येतलें हें तुमकां आमी थोड्या दिसांनी कळटलें अशें हांव म्हणटा. Gracias.